बाबा आमी हे सगळे रेडी कोताय झाड बाड आनी आमगे मानाय काली येयले आनी आमगे केदो वयताय ते सांगोन खबर ना. दोयरो मातशें राफ जाला, केदो वयताय ते सांगोन जायना. 27 28 तारखे वयता केदो वयताय. पूण आम गव्हर्मेंटान 5 दीस दिल्ले. आतां कितें जाता आमकां खबर ना. आतां आमी पांच मातशें झाड बाड सगळे हाडले आनी रिपेर झाड चडयतले पातीचेर. पूण आतां सद्या दर्या रफ आहा न्ही? आतां दर्या रफ आहा जालो. काल दर्या बरो आसलो, आयज दर्या तुफान येयलें. पूण तें कितें जालें तें आतां कितें सांगतले. कोण बोटकार आहाय ते कितें आमगे पातकारांचे आड येयले वच जा म्हणटाय. आतां कितें करया आतां तेमगे डिसिशन कितें तेंचो या. आतां सगळे वयताय जाल्यार बराबर वचपाचें, नाजाल्यार बंद. आतां तेमगे आम बारीक मनीस ते मातशे कोण वयताय तेमचे हाडले आम वचपाचें. सद्या बरें रेडी कोताय आमी. नुस्त्याक कितें बरें पडटा? पूण नुस्त्याक दोयरो राफ आयज सावन दोयरो राफ. आतां केदो तोंड जाता खबर ना.